160 वर्स फुडें होसदुर्गे पेंटेंतू भुवनेन स्वाम्यान कळकळी प्रार्थना करून देवस्थान निर्माण आमगेलें जाला. फूल दिवचे कडेन पाकळी दिल्यार तूं घेवन हे पेंटे बरेपण करका म्हणटा आनी मागीर आसा तशी हे पेंट संपन्न जावन तर आयला. आतां ताजे नवीकरणाच्या कामा खातीर जावन आमी स्वाम्याले अनुग्रहान आमी आयतार दीस ताजे ब्रोशर रिलीज जाता. सगळ्यांनी देशांत विदेशांत आशिल्ले आमगेले सगळी भजकांनी मेळून अत्यंत सुंदर जावन आशिल्लें एक देवगृह करून ही होसदुर्गे पेंट आनीक संपन्न जावं तशी प्रार्थना करका. तांकां सुकडांनी तुमी भागवहिसुका म्हण हांव विनंती करता. नमस्कार.